पार्श्वभूमी पयली दिता. तुमकां खबर आसा मुरगांव तालुका आमचो, जंय एक नॅचरल हार्बर आसा आनी थोड्या वर्सां पयलीं हांगा व्हडलें कांय नाशिल्लें. हार्बर आशिल्लो पूण तिची सगळी जी पोटेन्शियल आशिल्ली ती जाय तितली रेकॉग्नायज जावं नाशिल्ली. मागीर कितें जालें की वेस्टर्न इंडियन पोर्चुगीज रेल्वे कंपनी ही एक ब्रिटीश कंपनी, हिणें पोर्तुगीज गव्हर्मेंटा बरोबर करार केलो इन द इयर 1881 आनी ह्या वर्सा तेंच्यांनी रेल्वे लायन घालपाचें काम सुरू केलें. इन द इयर 1882 ह्या वर्सा रेल्वे लायनीच्या फर्स्ट फेजीचें काम पुराय जालें आनी 1889 ही सगळी रेल्वे लायन कंप्लीट जाली. जेन्ना ही रेल्वे लायन कंप्लीट जाली, हार्बराक एक रेल्वेची कनेक्टिविटी मेळ्ळी आनी त्या कारणान हांगा वेवसाय खूब वाडलो आनी खूब लोक येवन हांगा रावपाक लागले. आमचें कुटुंबूय त्या कारणान स्टिविडरिंगाचो वेवसाय करताले हार्बराक आनी त्या वेळार ते आयिल्ले इन द इयर 1880 म्हाजें कुटुंबूय हांगा आयिल्लें. मागीर कितें जालें, जशें हांगा ऑपॉर्च्युनिटीज वाडल्यो, लोक येवपाक लागले आनी पॉप्युलेशन डेन्सिटी वाडली आनी ह्याच कारणान हांगा एपिडेमिकां येवपाक लागली. तशेंच सांगपाचें म्हटल्यार सादारण 1885 एक हांगा प्लेग एपिडेमीक आयिल्लो आनी 1899 एक कॉलेराचो एपिडेमीक आयिल्लो. सो हो जो कॉलेराचो जेन्ना एपिडेमीक आयलो तेन्ना ते इतले भयंकर आशिल्ले की लोक पटपट करून मरपाक लागले. आनी जेन्ना लोक मरपाक लागले आनी कसलोच वैद्यकीय उपाय जायना जालो, पुराय पडना जालो, तेन्ना हांगचे जे स्थानीक लोक आशिल्ले, थोड्यांची हांव नांवां घेता. नारायण अनंत शेट बांदेकर, अनंत सुब्राय जोशी, रामचंद्र रेडकर, मायणकार म्हणून एक कुटुंब आशिल्लें बायणा, तेंच्या कुटुंबातलो एकटो, आनी गणेश कवळेकर आनी खूब जाणां आसपाक शकतात. ते सगळे लोक तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें की तेंच्यांनी जामावले वचून दामबाबाचो कौल घेवचो. सो तेंच्यांनी कौल घेतलो आनी ते वास्को आयले. वास्को तेन्ना प्रमुख देवूळ अशें कांय ना, वाडे आसले आनी घुमटे आशिल्ल्यो बारीक बारीक वाड्यांनी. तर त्या वेळाचेर अनंत सुब्राय जोशी हेंच्यांनी आपल्या घरांतलें एक साल नाल्लाच्या पुजे खातीर दिलें आनी तें पवित्र श्रीफळ थंय दवरून तेजी स्थापना जाली. सो ही कथा. आनी मागीर ताच्या फुडल्या वर्साच्यान त्या तिथीचेर आमी सप्ता मनोवपाक सुरवात केली. आतां सप्ता हेजो इतिहास एक बेजीक सांगता. सप्ताची ही संकल्पना जगन्नाथ बुवा बोरीकर हेंच्यांनी केल्ली. समज तुमी बोरये गांवांत गेले जाल्यार जगन्नाथ बुवा बोरीकर हेंची एक समाधी आसा. ते एक संत आशिल्ले आनी अशें म्हणटात की सादारण 1880 ह्या वर्सा तेंच्यांनी भजनी सप्ताची सुरवात केली. तर अशें आशिल्लें की सप्ता हो बेजिकली 7 दिसांचो आसतालो आनी मागीर तो हें करून कॉम्पॅक्ट करून आयच्या काळा खातीर 24 वरांचो लोकांनी केलो. पण सुरवात जाल्ली ती 7 दिसाच्या सप्ताची. अशें कंटिन्युअस 7 दीस भजन जातालें आनी सप्ता असो कित्याक तर 7 दीस म्हणून तो सप्ता, 7 दीस जातालो म्हणून तो सप्ता. ओके. आनी अशें जातालें की प्रत्येक समाजाक 3-3 वरां दिसाची वांटून दिवप. सो 7 समाज किंवा 7 वॉर्ड जे आसतात गांवाचे किंवा शहराचे तांकां वांटून दिवप आनी 3-3 वरां तेंच्यांनी करून 24 वरां दिसाची भजन करप. तसोच रातचे 9 ते 12 जो पंगड येतालो आनी भजन करतालो तांकां पार हाडपाची जबाबदारी आसताली. पार म्हटल्यार एक चित्र हाडप अशें. तर ही पयली 7 दिसाची जी परंपरा आशिल्ली ती कॉम्पॅक्ट जावन मागीर 24 वरांत जाल्ली. पण ओरिजिनल जी संकल्पना आशिल्ली जगन्नाथ बुवा बोरीकराची की सप्ता हो एक कंटिन्युअस भजनाचो एक टायम पिरियड आशिल्लो, तो साजरो जाता. तर एक मुख्य जी गजाल जी घडटा आनी लोक मुद्दम उमेदीन जे पळोवपाक येतात सप्ता ते म्हणटा ते पार आमचे. तर हांगा बेजिकली सुरवातीच्या काळान 7 समाज पार हाडटाले. पयले म्हणटा ते फैलवाले कामगार. जशें हांवें सांगलें वेस्टर्न इंडियन पोर्चुगीज रेल्वे कंपनीन हांगा रेल्वे लायन घालपाचें काम सुरू केलें तेन्ना ते फैलवाले कामगार जे रेल्वे लायनीचे काम करपाक आयिल्ले लोक, ते फैलवाले कामगार त्यांचो एक पार येता. ते हातान एक तळी म्हणून घेवन येता. तळी म्हटल्यार एक नाल्ल. ते दिंडी घेवन नाचत येतात. सुरवातीक हो पार हो प्रकार नाशिल्लो. ते दिंडी घेवन येताले एक नाल्ल घेवन आनी तो नाल्ल दवरताले. मागीर कालांतरान बैलगाडयांचेर पार हाडपाची सुरवात जाली. पेट्रोमॅक्साचे दिवे आनी बैलगाडयो हेजेर ते दिव्याच्या उजवाडान आनी
बैलगाडयेचेर बसून तेंच्यांनी हे पार हाडप ओके. मागीर जशें आतां मॅकॅनिकल गाडयो बिडयो येवपा लागल्यो तेन्ना ट्रकांचेर गाडयांचेर बसून हे पार येवपा लागले. तो फैलवाले कामगार त्यांचो पार. दुसरो पार येता तो नाभिक समाजाचो पार, तो म्हणजे जे म्हाले आसा बार्बर्स तेंचे समाजाचो पार. मागीर येता तो दैवज्ञ ब्राह्मण समाज म्हणजे शेटींचो पार. मागीर येता तो बाजारकारांचो पार. सो बाजारकार जितले वास्को बाजारान पयलीं व्यापारी आशिल्ले तेंचो पार. आनी मागीर येता विश्वकर्मा ब्राह्मण समाज म्हणजे च्यारी. आनी मागीर येता ते गाडेकार. सो हांगा पयलीं बैलगाडी जे चलयताले ते गाडेकार तेंचो पार. आनी खूब वर्सां पयलीं अंटील 1945 आनी एक 7वो समाज आशिल्लो अंटील 1945 ताका म्हणटाले गाबीत समाज. म्हटल्यार जे नुस्तेंमारीच्या वेवसायान आशिल्ले, जेंच्यो बोटी आशिल्ल्यो तेंचो एक पार येतालो. पण कालांतरान तेंचे बंद जाले आफ्टर 1945. सो आतां हे स समाजाचे स पार येतात आनी रातचे श्रीफळ दवरून ते देवळा कडेन येतात. The voice for Koy.